हॅलो एवरीवन, दिस इज डॉक्टर पूजा हलनकर आणि हांव तुमच्या मुखार एक मेडिसिनल रेसिपी घेवन येयला जी स्पेशल थंडे खातीर आसा. तेचें नांव जावन आसा शिशीर अमृत. तुमी जे च्यवनप्रकाश खाता तेच्या भशेनूच ही रेसिपी आसा. टेस्टूय मातसो सिमिलर आसा बट फॉर्मुलेशन मातशें वेगळें आसा. थंडेन जेंकां चड त्रास जाता, छाती भरता, खोकली येता, इन्फेक्शन जाता किंवा कोणाक आस्थमाचो त्रास आसता तेंच्या खातीर हें एकदम उत्तम आसा आनी हें आमी फक्त थंडेच्या दिसांनी तयार करता. तितून थोडे मेडिसिनल पावडर्स आसता आनी थोडे अशे इन्ग्रिडियंट्स आसा जे च्यवनप्रकाशा पेक्षा वेगळे आसा आनी ते कितें आसा आनी तुमकां कशें उपयोगी पडटले हें तुमकां सांगपा खातीर हो व्हिडिओ हांवें केल्लो आसा. सो शिशिरामृत हें हांव फक्त थंडेच्या दिसांनी करता म्हाज्या क्लिनिकान आनी फ्रेशली प्रिपेर करता म्हाज्या पेशंट्सा खातीर. ते भायर सेलाक ना. ओके, सो इट इज अवेलेबल ओन्ली तुमी ऑर्डर करीत जाल्यार अवेलेबल आसता. आनी स्पेशली इम्युनिटी खातीर थंडेच्या दिसांनी जेंकां त्रास आसा ते पेशंट्स किंवा नॉर्मल लोक थंडी पयस दवरपाक वापरूंक शकता. सगळ्यान पयलो इन्ग्रिडियंट आमी घी, जे सगळे इन्ग्रिडियंट्स आमी फ्राय करपा खातीर एक मिडियम आसा तो प्युअर घी वापरला हांगसर. आनी तेचो मेन इन्ग्रिडियंट आसा आवळा. आवळा हो इम्युनिटी खातीर खूब बरो आसता आनी इवन थंडी खातीर बरो आसता. सो हो तेचो बेस इन्ग्रिडियंट आसा. आनी तितून आमी फ्रेश जिंजर वापरता. फ्रेश जिंजर पेस्ट तुमकां खबर आसतलें, काड्यानूय आमी वापरता जेन्ना थंडी जाता तेन्ना चायेनूय वापरता. सो इट इज व्हेरी गूड फॉर कोल्ड. तशेंच आमी जिती हळद वापरल्या. हळद तुमचे प्रत्येक प्रकारचे इन्फेक्शन पयस दवरता, जावं ते थ्रोट इन्फेक्शन जावं ते लंग्साचें इन्फेक्शन. एक वेगळो इन्ग्रिडियंट अंजीर, जो आमची कोश्ट साफ दवरता, जेचें कनेक्शन आमच्या थंडे कडेन आसा. कोश्ट साफ दवरप हें थंडे खातीर एकदम इम्पॉर्टंट आसा थंडी पयस दवरपाक. सो अंजीर वापरला. ही पानां वट्टेलांव म्हणटा हेका आमी, वीच इज पर्णयवानी. लंग्स साफ करपाक हेंचो खूब उपयोग जाता. तशेंच ही बारकेली पानां जी तुमी पळयता तेका थायम म्हणटा, तेचो उपयोग वट्टेलांवा भशेनूच आसा. ते सगळे इन्फेक्शन जे साठलेले आसा लंग्सान ते भायर काडटा. तुळस तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की थंडेक कितली उत्तम आसा ताळ्या खातीर. आनी अगेन तिची केसरां आमी काळ्यान वापरता. तशेंच आमी इंडियन स्पायसीस थोडे वापरल्या जे थंडे खातीर उपयोगी पडटा. आनी तेच्या बरोबरूच थोडी मेडिसिन्स जी आमी क्लिनिकान थंडे खातीर दिता ती एक प्रॉपर क्वॉन्टिटीन ह्या फॉर्मुलान घातलेली आसा. सो डेली बेसिसाचेर तुमकां तेचो थोडो डोस पडटलो जेणे करून थंडी पयस उरतली किंवा जाले जाल्यार वयतली. आनी माडाचें गोड हें गोवन स्पेशल गोड आसा. थंडी जाली जाल्यार ह्या गोडान सुदनींग इफेक्ट मेळटा आमच्या थ्रोटाक. सो ते गोड वापरलेले आसा. आनी शेवटी स्विटनींग खातीर प्युअर हनी आनी एक प्रिजर्वेटीव म्हणून सुद्दां हनी वापरता आमी. सो अशे तरेन हो फॉर्मुला फ्रेशली हांव स्वता प्रिपेर करता म्हाज्या क्लिनिकान. आनी जेंकां त्रास आसा आनी जेंकां थंडेचो त्रास ना पूण तरी सुद्दां थंडी ही सगळ्यांकूच जाता ह्या दिसांनी, थंडेच्या दिसांनी इन्फेक्शन कॅच करता. सो तेजे कडसून पयस रावपा खातीर तुमी हो फॉर्मुला यूज करपाक शकता. तुमी जाय जाल्यार ऑर्डर करपाक शकता म्हाका डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट करून, कित्याक हांव भायर मेळना. ओन्ली ऑन ऑर्डर हांव फ्रेश प्रिपरेशन करून तुमकां दिवपाक शकता. थँक्यू.